ठीक आहे ओके अमो खरं होता बाहेर सांगा ना रे बाबा सांगा ना आता कोण येतं जेवण येतो बोलू का सांग मॅडम किती झालं आयज हांवें तुमकां खबर आसतलें सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर जे वेलिंगकरान जे सेंटिमेंट हर्ट केला की सांगून की तेजे DNA टेस्ट करपाचो आमच्या देवाचो आनी तेका डेथ बॉडी म्हणला तेजी डेथ बॉडी म्हणला ती आमी तेका पवित्र आत्मो म्हणटा तेका तेणें डेथ बॉडी म्हणला सो हांगा खंय तरी अशें दिसता की जे आयज काल प्रोजेक्ट्स येयल्ले आसा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स येयल्ले आसा ते डायवर्ट करपाक लागून हे सगळे आयज काल सेंटिमेंट हर्ट म्हणून बोबाड चल्लेलो आसा गोंयांत आनी आमी गोंयांत केन्नाच असले झगड्यो केन्ना पळोवंक नासले आमी सगळीं मेळोन रावतालीं आनी आमी फ्री आसलेलीं म्हणल्यार हॅप्पी मेंटली म्हणल्यार स्टेबल आसलेलीं आयज आमी अशीं जाल्या की आमी मेंटली डिस्टर्ब जावपाक लागल्या कित्याक थोडे आसा ते भितात एकटी भोंवपाक देखून की आमकां कोण मारीत काय धर्माचें नांवां घेवन अशें जाल्लें आसा आवय देखून आपल्या भुरग्यांक कामाक धाडूंक दिवपाक लागल्या 7 जाली की घरा पावूंक ना तांकां फोन करून विचारतात सो हांव हांगासर इतलेंच सांगता जेन्नासून डॉक्टर प्रमोद सावंत CM जाला थंयसून हे सगळे गजाल्यो घडपाक लागल्या दुसऱ्या पर्रेकरान ऑलरेडी सांगलेलें की असले ऑर्गनायजेशन जे आसा हे बंद जावपाक जाय आनी वेलिंगकराक देखून तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली हे दिलेलें सो आतां हांगा वेलिंगकर येवन आयजूच न्हू तो परतून खूब पयलीं ताणें तशें केलां पयलीं बी ताणें सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर बी उलयलें आनी पयलीं बी ताणें देवाचेर उलयल्लें आसा सेंटिमेंट हर्ट केल्लो आसा सो आमी इतलेंच मागता की आमी पयलीं मनशां आमी मनीसूच उरचे ना जाल्यार धर्म कसो फॉलो करतले सो देवान आमकां सगल्यांक मनीस म्हणून रचलेले आसा आतां तुमीच पळयतले की हांवें सेंटिमेंट हर्ट खंयच करूंक नासलो पूण म्हाका 1 म्हयनो भितर दवरलो 1 म्हयन्याक 3 दीस आसतले पूण हांगासर ओपनली दादागिरी करतात ओपनली सेंट फ्रांसीस झेवियराक डायरेक्टली जाका आमी पवित्र आत्मो म्हणटा देवाचो आत्मो म्हणटा तेका तो डेथ बॉडी म्हणटा तेका बॉडी म्हणटा तो आनी DNA टेस्ट करपाक जाय आनी तो म्हणटा की स्पीच ऑफ फ्रीडम तेका काय फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा म्हणल्यार हांव म्हणटा CMाक की फ्रीडम ऑफ स्पीच आनी डेमोक्रेसी म्हणटा ती फक्त तुमच्याच लोकांक दिल्या काय कितें बाकीच्यांनी कितें करपाचें आमचो डेमोक्रेसी मारून तूं फक्त तांकांच डेमोक्रेसी दिता काय कितें सो हेजेर जाता तितले बेगीन आमी आतां वास्को पुलीस स्टेशनार कंप्लेन घातल्या PSI कडेन सो ही DSP कॉपी वयतली जाता तितले बेगीन आतां आमी CD बी लायतली कित्याक CDक आतां लंच ब्रेक आसा बंद आसा सो आमी CD दितले जेणे जो स्टेटमेंट ताणें केला तो आमी लायतले आनी आमी तेजेर एक्शन मागता आमी जाणा तो सिनियर सिटीजन जाला म्हणून तो फायदो काडटा पूण इतलो बी फायदो काडूंक ताका दिवचो न्हू की आयज आमी थोडेच लोक येयले कित्याक हांवें तांकां सांगलें आमकां चड गर्दी नाका आयज तर FIR ही जायना तेजेर तर धक्को बसना जाल्यार आमी सगळे हांगा वास्कोचे येवन उबे रावतले हे इतलें हांव सांगता कितें टायमींग बी दिला मॅडम कितले दिसांनी अशें ना DSPन सांगलां म्हाका की येवन मेळ म्हणून कित्याक आतां सद्याक ना सो PI बी ना आतां म्हणजे PSIक दिवपा लायला सो DSPक आमी येवन फाल्यां येवन मेळटले सो DSP आमकां सांगतलो कितें आहा पळय तें समज FIR जायना जाल्यार तुमचें कितें आसलें FIR जावची ना कित्याक FIR जावपाकूच जाय हांगा तर जायना आमी कोर्टान घालून FIR करतले बिकॉज आमचो रायट आहा न्हू तो FIR तांकां करचोच पडटलो कित्याक ताणें ओपनली तो बिंदास आजून पासून तो न्यूजार कितें घालीत आसा आजून पासून तो स्टोरीज करता म्हाका दिसता तो आजो जावपाक जाय आसलो पूण तो आजो जावंक ना तो गो जालो खंय तरी तो आजो जावपाक जाय आसलो पूण ताणें आज्या नातरां खेळोवपाच्या टायमार ताका लागून ताका नातरां खेळोंक मेळोंक ना म्हणून तो आमकां स्टोरी सांगता एक
आमचो देव तो आनी आमी कोणाकूच देवाचो सेंटिमेंट हर्ट करपाक दिवचे ना। आनी हांगासर आयज अशें जाल्लें आसा, कोण जो आवाज उखलता तेंचेर फेक सेंटिमेंट हर्ट केला म्हणून केसी घालून तांकां भितर उडोवपाची डिमांड करतात आनी रस्त्यार हंगामा करतात आनी वयल्यान आख्खे हायवे ब्लॉक करून दवरतात। हेंचेर केसी जावपाक जाय, हे बंद जावपाक जाय। कित्याक आमी पयलीं मनीस आनी आमी म्हणटा आमी पयलीं गोंयकार, आमकां सगळ्यांक रायट्स आसा बरे भाशेन जगपाक, आमकां फक्त पिसफुली गोंय जाय आनी मोगान रावल्ली जाय जशी आमी पयलीं रावतालीं। आनी आतां जेन्ना प्रमोद सावंत जेन्ना CM जाला थंयसून हे सगळे डिस्टर्बन्स क्रिएट जाल्ले आसा आनी जी होम मिनिस्ट्री आसता पळय ती CM कडेन आसता, हे एक्चुअली काडून आनी कोणाकूय दिवपाक जाय। कित्याक हेजे कडेन होम मिनिस्ट्री सांबाळपाक जायना। आनी जेन्ना आमी कंप्लेनी घालता, जेन्ना वयरसून प्रेशरां येता पॉलिटिशनाचे, तेन्ना आमचे FIR जायना, कंप्लेनी जायना, तेन्ना ते आमकां सांगतात, तेन्ना स्टेटमेंटां काडिना, तेन्ना म्हणटा आमकां पीस जाय गोंयांत, सगळ्यांनी शांत रावचें, आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे एक म्हणटा। जाल्यार फक्त हांगासर पॉलिसी कित्याक एक धर्मांक तुमी सपोर्ट करता, बाकीच्यांक तुमी डिफरंट वेगळे हितून पळयता। आमकां जेन्ना देवान उदक केला, हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव तो डिफरंट केला ना, आमकां सगळ्यांक एक केला। जेन्ना झाडां रोयल्या, जितले झाडां आसा तेजेरूय कितें धर्म आसा ना, जेवणाचेर कितें धर्म आसा ना, कपडे न्हेसता तेजेर धर्म आसा ना, जाल्यार इतली मेंटेलिटी हेंची कित्याक इतली पिशी जाल्ली आसा। सो गोंयान आमकां मेंटली पीस जाय म्हणून हांव इतलेंच सांगता। हांव एक भारतीय क्रिस्तांव, गर्व आसा म्हाका भारतीय क्रिस्तांव म्हणपाक। आनी आमच्या भारत डेमोक्रेटीक कंट्री, डेमोक्रेटीक कंट्रीक सगळ्याक रायट आसा बाबा कितें आपल्या कोणच्या देवाक मानचो आनी आपल्या देवाचो खूब अभिमान आसा। आनी आमी क्रिस्तांव जावन आमी खंयच्याच देवाक अपमान करनात। जेन्ना जेन्ना आमी एक मस्जिदा कडच्यान क्रॉस जातात, एक देवळा कडच्यान क्रॉस जातात, हांव म्हजी मान भागयता, एक रिस्पेक्ट, सायन ऑफ रिस्पेक्ट दिता। हें म्हाका म्हज्या आवयन शिकयलां, म्हज्या धर्मान शिकयलां। आनी आमचे धर्मीक जे पळय क्रिस्ट आसाय ते देखून कोणाचेच वायट करनात आनी हे भाशेन आमचे बरें करतात आनी आमचे संत जाल्ले आसात। हे भाशेन एक आमचो संत आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर आसा आनी हेजी 450 वयर वर्सां जालीं हो संत आमच्या गोंयांत तेजी बॉडी आसा। आनी हेजे बॉडीक आयज हो वेलिंगकर, सुभाष वेलिंगकर म्हणपाक लागलो हे मोडे दवरला म्हूण, हे मोडे जाता तितले बेगीन पुर्तुगेजाक पावोवचें म्हणून म्हणलें। हे हांव एका इतल्याक सांगूं येता, मोडे जेन्ना आसता एक मनीस मोडटा तेन्ना ते मोडेच आसता, जेन्ना ते संताची आसता ती एक बॉडी म्हणपाक ताका एक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय आसता। आनी ते DNA टेस्ट म्हणला करपाक जाय म्हूण हांव एका सांगूंक सोदता, DNA टेस्ट कोणाचो करपाक सोदतात तो DNA करपाक जाता तेणें आपल्या खरेंच तो बापायचो चेडो काय म्हूण ह्या सुभाष वेलिंगकरान आपलो DNA टेस्ट करपाक जाता, चोवपाक आपूण खरेंच त्या बापायचो चेडो काय ना तो। आनी तशेंच तेजे भुरग्यांक DNA टेस्ट करपाक जाता, खरेंच वेलिंगकर आपलो बापूय काय म्हूण हेजेर DNA टेस्ट जाता। आमच्या संताचेर DNA टेस्ट करपाक ताका कसलोच अधिकार ना। हे आज खूब चुकीचें जावन आसा। हेणें आमची काळजां दुखयल्लीं आसात, गोंयकारांची, सगळे हिंदू मुस्लीम भावाची, सगळे क्रिस्तांवांची आमची काळजां दुखयल्लीं आसा। हेजेर एक्शन जावपाक जाय। आयज हेणें आमकां तुगेलो हो सदांच तशेंच करता, आमच्या धर्माचेर, आमच्या इगर्जेचेर, आमच्या इगर्जेच्या प्रॉपर्टीचेर हो मुखार सोदता आनी आपलो नाका जाल्ले उलयन थिंगा आमचे घुसमट करूंक सोदता। तर हेजेर एक्शन जावपाक जाय। फाटीं लोक जमो जावन म्हणलेले श्रेया धारगलकराक तडीपार करचें म्हणून, आयज हांव म्हणटा ह्या सुभाष वेलिंगकराक तडीपार करचो, कित्याक हो आमचो पीस, आमची हार्मनी पिड्ड्यार करपाक मुखार चल्ला। देव बरें करूं। आमी आयज युनीट आसा, सगळीं एक आसा, आमी गोंयांत सगळीं जाणां एक आसा। आयज हांवें एक जे लोक दंगे करताले तेजे तोंडान आयकले न्यूजार की जेन्ना तांकां प्रॉब्लम येयले तेंच्यांनी सांगले आयज हिंदू मुस्लीम भाव सगळे आमी क्रिस्तांव एक जातले म्हणून। जाल्यार तशेंच हांव म्हणटा, रोड ब्लॉक करिनाकात, बरे भाशेन कितें हा लिगली तुमी एक्शन घेयात, इल्लिगली कांयच करूंक वचनाकात, इल्लिगली कांयच तुमी एक्शनां घेवपाक, इल्लिगलां कामां करूंक वचनाकात, जे जाता तितले लिगली करात। कितें दुसरी गजाल, जे आयज मिनिस्टर मायकल लोबो स्टेटमेंट दिताना हांसतालो, हांव म्हणटा देवाची लज काडटा आनी हे आमदार हांसता, तुमी बाटायल्यात कितें रे? आपल्या धर्माक लागून तुमी उबे रावंक शकना, जाल्यार तुमी कोणाक लागून उबे जातले रे? तुमच्या हातीन पेन आसा, तुमच्या हातीन पेपर आसा, तुमकां पावर आसा, तुमी पावर तो खंय यूज करतात रे? पैसे जोडपाक, हांकां बिल्डरांक जागे दिवपाक, आमच्या जमिनी जागे डोंगर खावपाक, तांकां तुमी तो पावर यूज करता? आमकां लागून पावर यूज करा, आमकां लागून, आमचो रायट्साक लागून तुमी पावर यूज करा। तुमकां वोट घालून हाडल्या लोकांनी असल्यो झगड्यो आनी नाका जाल्ले स्टेटमेंटां पास करपाक तांकां न्हू, तेन्ना तुमी खंय आसले जेन्ना म्हाजेर तेंच्यांनी फेक एलिगेशन घालून भितर उडयल्लो, 1 म्हयनो एक बायलेक तुमी भितर दवरलो, तो न्याय खंय गेलो रे?
हांवें सेंटिमेंट नोट केलेलो. आयज हांव सीएमाक विचारता, जर तर तूं आयज ह्या लोकांक न्याय दिना आनी हेंकां तूं सारको एक्शन घेयना, तुमकां सगळ्यांचेर देवाची बडी पडटली. जालें ना ना अरे आयज हांव मरे पुलीस स्टेशनार येयलोलो की बाय श्रेया दळगलकर FIR रेजिस्टर करपाक येयल्ले आनी ताका सपोर्ट करपा म्हणजे आमी आमच्या गोंयच्या सायबाक सपोर्ट करता. हो जो पळय वेलेंकर उलयला न्हू हे बॉडयेचो DNA टेस्ट करपाक, आयज ताका नोशीब पयलीं सोद्या हे सुभाषाक बाबूय म्हणना ताका हांव, तो जाला पिसो जाणटी पिराय, हो जाला पिसो. एका नोशीब जायें ही बॉडी पळोवपाक, हो DNA टेस्ट करपाक उलयनाका. ही बॉडी कोणाची ती जाणटो, हो फाल्यां मोत्तलो, हेजी बॉडी गोबोर जातली. कोणाची? 4 दिसान कोणाची? सुभाष वेलेंकराची. बाबाची न्हू तो, बाब न्हू तो. सुभाष वेलेंकर, तुका एक मॅसेज दिता हांव, तुजो चेड जायत हांव, पूण बापायक आयज मॅसेज दिता हांव, आमच्या सायबाचेर उलयनाका. तूं उलयलो शिवाजीचेर, हांव आतां सांगता शिवाजीचेर. आमी शिवाजी मानताय, पण आयज पासून आमी शिवाजीचे वायट उलोवना. तूं आमच्या गोंय सायबाचेर उलयनाका. तूं जाणट जाला मरे, तूं पिकला तसोच राव. हे गोंय सायबाचेर केन्ना उलोवपा वचनाका. आनी हें आतां लायटली चालू आहा आनी तूं तर सॉरी माग ना जाल्यार हें फॉर जातलें. कित्याक आयज हांवें शंकर पोरजी आनी रामा काणकोणकाराचो एक व्हिडियो आयकला की ते सांगताय आमी गोंयकार पिसफुली पीस चलतले जात तितली पासियेंस काडून चलतले. जेन्ना आमचे पासियेंस पिड्यार जालें न्हू तेन्ना आमी पीस जातली. तेन्ना मागीर सांबाळपाक हे सरकारा कडेन आनी हे जे पळय चलयताय न्हू हे सरकारान वचोना. इकरा जाण आमदार काँग्रेसाचे जे पळय गेले ते चलयताय न्हू तेंकोडे देखून कंट्रोल जावपा ना. हें हांव शिटकावणी दितां आमच्या सरकाराक, गोंयकारा सरकाराक. देव बरें करूं. छत्रपती शिवाजी महाराजाचे पळय नाव घेवन हे लोक पळय दंगे करतात. छत्रपती शिवाजी महाराजान आपल्या लोकां खातीर, फक्त आपल्या धर्मा खातीर तो झगडोंक नासलो, सगळ्या लोकां खातीर तो झगडलेलो. कित्याक तेजे वांगडा सगळे धर्माचे लोक आसलेले. कळ्ळें? छत्रपती शिवाजी महाराजाचे नाव घेवन पळय तुम्ही बदनामी करतात, हे पयलीं बंद करात. तुम्ही गुंडा जावन आसा, तुम्ही डिस्टर्बन्स क्रिएट करता. कळ्ळें? छत्रपती शिवाजी महाराजान केन्ना बायलांची आबरू काडूंक नासले, नाका जाल्यार बरोवंक नासले, किंवा दुसऱ्या धर्माच्या दुसऱ्या देवांचेर केन्नाच काय करूंक नासलो. एक याद दवरा, देव एकूच, देव एकूच. फाटी म्हापसा 3 दीस पयले आमचे हिंदू भावांनी एक जायते लोक मेळोन थिंगा गेले, कित्याक मुस्लिमांनी थिंगा एक कंप्लेंट दिल्ली म्हूण. आतां हितून हांव 1-2 उतरां सांगूंक सोदता. हे आमचें गोंय, आमी पिसफुली रावतात, सगळ्या धर्माचे मेळून रावतात. आनी जेन्ना जेन्ना फेस्टिवल जातात, आमी मुस्लिमाचे फेस्टिवलाक वचून बिर्याणी खातात, ते आमच्या क्रिसमसाक येतात, तशें आमी दिवाळीक वयतात तेंचे फोव खातात. अशें आमी पिसफुली मोगान रावतात. ते कांय लोकांनी म्हणलें आमी जुलूस बंद करतले, आमी गुरखा घालून भोंवतात ते मुस्लिमाचे बंद करतले म्हूण. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता, इंडिया डेमोक्रेटीक कंट्री म्हणल्यार कोणाकूय रायट आसा आपल्याक जाय तशें न्हेसपाक, आपल्याक जाय तशें फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक. पूण हे जुलूस काडटा आसतना समज कोणूय मुस्लिमांनी पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणलें, तुमी ताका मारात, नाजाल्यार ताका कितलीय सजा दियात. पाकिस्तानाचो झेंडा लायलो जाल्यार तुमी कितलीय सजा दियात, पूण ते आपले पिसफूल आपलो धर्म पाडटात जाल्यार तेंकां वायट करप, तेंकां कोण नाका म्हणपाक कोणाकूय अधिकार ना. इतलेंच म्हणूंक सोदता. आनी भगवो पळय आसा, हेजें मिनींग कितें? ग्रीन, जे मुस्लीम आपले धर्माचे एक हे काडटा, तेजें मिनींग कितें? क्रिस्तांव लोक धवे हे करता म्हणल्यार कळटा, क्रिस्तांव सगळ्यांनी पीसफूल कम्युनिटी, कोणाच्या वाटेक वचनात ते. तुम्ही जाणा जावन ते वग्गी आसता म्हणून त्यांच्या वाटेक मुद्दाम वचनाका आनी तेजो फायदो काडी नाकात. सांग. कितें आयज हांव सांगपा येयलां, आमचो तो सुभाष वेलेंकर एवरी टायम आमचे गोंय साहेबाचे आतां पोत कितें कितें उलयतात, पूण तें सारकें न्हू. म्हाका जाल्यार तें बरें दिसना. कित्याक आयज आमी क्रिस्तांव भाव, आयज खंयच्याय धर्माचेर आमी उलयनाय. खंयचोय धर्म जावं, हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान कोणा जावं, आमी तांकां पांय पडटाय. गणपती जावं आनी तेंचे ईदा जावं, आमी सगळ्यांक रोयताय. आयज भाव भयण आमी कशें एकोणान भोंवताय. पूण सुभाष वेलेंकर हो उलोवपा आमच्या धर्माचेर कोण? गोंय साहेबाचेर ते कोणे अधिकार दिला, ते कोणे पावर दिला उलोवपाक? पोते
हांव मागता आमचे सीएमा कोण लास्ट टायम हेचोच लोकांनी प्रॉब्लेम केलो लोकांनी प्रॉब्लेम सॉल्व सांगलेलो लोकांनी ताका जातले बेगीन तुमी हेरा शिकोवचें म्हणून आयज काल कोण हेरा शिकोवन नाय ते कोणाच पावर आहा कोणाच सपोर्ट आहा एवरी टायम तेगेन उलयता तो आयज DNA चॅक कर म्हणलो आमच्या गोंय साहेबाचो तूं म्हाका सांग ताका कितें कितें पावत ताका DNA चॅक कर म्हणलो आमच्या गोंय साहेबा ताका एकूच जाता सुभाष वेलेकर जाणटे त्या तो हालीं मोरा पावला तो मेल्या ताजे गोबर जावन काबार जातालो पूण आमचो गोंय साहेब मरे सासणाक थिंगा उरतलो सासणाक सगळे आमी मरून काबार जातले पूण आमचो गोंय साहेब थिंगाच आसतलो सासणाक थिंगा उरतलो ते कोणाचें हालप जावपना केद्दे वळ यो केद्दे वळ टू पावर आनी कित्याक गोंय साहेबान कोणाचें हालप जावपना आनी कोणाक तापासच आसपा गोंय साहेब काडपाच तो चॅक कर म्हणटा मरे हांवें एकूच येता सुभाष वेलेकराक तुका जर जाता तुका पावर खरें हा तूं कोणीय वळ कोणा सायंटिस्ट आहा कोणा डॉक्टरा कोणा केद्दे वळ घेवन यो आनी तूं रावन बारबर चॅक कर तुका दम हा जाल्यार त्या गोंय साहेबा फुडें वचोन दाखय तुका जर इतलो दम हा मरे त्या गोंय साहेबा पांया कडेन वचोन दाखय तुजो तो गोबर जायना इन्सान मागता पिटे ताका ते गोबर जावन काबार जातलो तो तो गोंय साहेब उलयता कितें ताका रस्ता कितें खबर आहा रस्ताद मरे तो रस्ताद तो आयज काल मनशां मत रावन केन्ना येवून आसा म्हाका कोण ते कोण हाडल्यान तर पावर आहा ताका लागून तशें उलयता ते कोणा जर सपोर्ट आहा ताका लागून उलयता त्या भशेन तो कोण उलोवपी न्हू आनी हांव जात तितलें मागता सीएमा कडेन जात तितलें तेजे बरो फायल केल्या ताका जात तितलें बेगीन आमी अरेस्ट करपाचो आनी ताका भितर उडोवपाचो सिनियर सिटीजन म्हणून माफ करपाचें न्हू ताका ना ताका माफ करपूच ना register करा. तो सिनियर सिटीजन कोणूय जावं हालीं आनी दुसरो कोणी उलयता सिनियर सिटीजन म्हणून Actually, crime Action घेवपाकूच जाय तिचेर. ब्रांचान रजिस्टर करपा जाय आसली जेन्ना Action social घेवंकूच media जाय. चेर येयला. एक्शन घेवंकूच जाय मरे एक पाटी दोन पाटी ओके परत तो फाटी लागता म्हणल्यार कितें आमचो धर्म कितें भाड्याक पडला की आमचो धर्म सारकोच फुकट पडला गोंयच्या Values ना आमच्या साहेबाचेर धर्माक. उलयला म्हणून तेजेर एक्शन घेवपाक जाय आयज आमी फक्त इतली आसा फाल्यां आख्खो वास्को भायर सरतलो आनी सगळे लोक भायर सरतले अंतर्मनात लोक ओगी एक पट लोक तर चावत न्हू तो आनी हाती आनी मेवपा ना सुभाष वेलेकर हांव डायरेक्ट सांगता हाती मेवपा ना आयज पासून आमचे लोक ओगी कित्याक पासात काडटाय गोंयकार आसूं आमकां देवान सदां शिकवला सगळ्यांक चुकलोल्या बक्षीस म्हणून आयज पासून आमी वगत बक्षीस आय सगळे वगत तशें करता आमी पासात काडपा ना आनी एक पट आमी गोंयकार उठले न्हू मागीर कितें जाता सांगून जावपा ना डायरेक्ट गोंयकार सांगता कोण रे गोंयकार कोण अरे आमच्यान चड हिंदू सो मानताय मरे गोंय साहेबाक आमच्यान चड हिंदू मुस्लीम तो बाबा ताका मानता मरे आमच्या गोंय साहेबाक आनी तो उलोवपाक कोण रे आमच्या हेजेर गोंयचो जाल्यार सेंट फ्रांसीस कोण झेवियराचेर right उलोवंक दिला कसो उलयला तूं कोण रे तूं वेलिंगकर कोण तूं खंयसरलो रे तूं तुका वोट कितले पडलेले रे इलेक्शनाक भरलेलो तेन्ना पणजे आनी ह्या फुडें सेंट फ्रांसीस झेवियर जावं खंयच्या धर्माचेर उलयत सांगता हांव तुमी पळय नाका जाल्यार करतात न्हू हे बऱ्याक पडचें ना तुमकां सगळ्या मंत्र्या संत्र्यांक सांगता हांव पेनां दिल्या ती सारक्या कामाक यूज करात आनी आमच्या गोंयांत शांतीकाय दवरात आनी हांव मंत्र्या कोण मागता की आमचे क्रिस्तांव MLA आहाय मिनिस्टर आहाय आमचे ते कित्याक उलयले गोंय साहेबाचेर ह्या टायमार तुम्ही भायर सराय मरे भायर सरो जाय मरे आयज देवाचेर उलयले मरे आमच्या आयज देवाचेर उलोवन तुमी आमचे गोंयकार क्रिस्तांव आहाय ते MLA आमचे मिनिस्टर भायर सरनाय मरे कित्याक लिपोवन रावले रे कित्याक लिपताय तुमी भायर सराय म्हाजे भावात येवसार टायमार ह्या टायमार आमकां सपोर्ट कराय ह्या टायमार तुमी सपोर्ट करना फकत गोंय साहेबा फेस्ताकूच तुमी मुखार बसताय मुखार आसताय मरे आमचे क्रिस्तांव हायताय ते कित्याक बसताय गोंय साहेबा बेशी कोवपा आपूण देवा मिसाय म्हणून ह्या टायमार भायर आमकां सपोर्ट कराय ह्या टायमार आमकां तुमचो आदार जावं ह्या टायमार तुमी सपोर्ट केलं काही फायद्याचं ना तुमकां कळता देवाचे एगेन्स्ट म्हणून आमचे क्रिस्तांव MLA मिनिस्टर हाय ते